भारतांत आयज 1.49 लाख नव्या कोवीड 19 दुयेंतींची नोंद जाल्या, जी कालच्या आंकडे परस 13 टक्क्यांनी कमी आसा. पॉझिटिव्हिटी रेटय कमी जावन 9.2 टक्क्यांचेर पावला. फाटले 24 वरांत 1072 जाणांक कोरोनाक लागून मरण येयलां, जाल्यार फाटले कांय दीस जाले देशांत 1000 वयर मरणांची नोंद जायत आसा. फाटल्या 24 वरांत देशांत 1.49 लाख नव्या केशींची नोंद जाल्या, जाल्यार दिसपट्ट्या केशींनी 13 टक्क्यांनी उणाव जाल्लो पळोवपाक मेळटा. फाटले कांय दीस देशांत 1000च्या वयर मरणांची नोंद जायत आसा. पॉझिटिव्हिटी रेटय कमी जावन 9.2 टक्क्यांचेर पावला, जो देशांतल्यो दिसपट्ट्यो केशी देंविल्ल्याचो संकेत दिता. गोंयांतय दिसपट्ट्या कोवीड 19 केशींचो आंकडो देंविल्ल्याचो पळोवपाक मेळटा. जाल्यार राज्यांत 618 नव्या केशींची नोंद जाल्या. मरप्यांचो आंकडो मात अकस्मात वाडला, जाल्यार कालच्या दिसाक कोरोनाक लागून णव जाणांक जीव वगडावचो पडला. एक्टीव केशींचो आंकडो कमी जावन 6 हजाराचेर पावला. Bureau report, Goa 365.